हांगा एक्स 2 कावन्सिलर आसा आनी सगळे खोर्लेचे वॉर्ड नंबर 18 जे लोक सपोर्टान हांगा आयिल्ले आसा. हांव खोर्ले आतां उबो आसा शिबेर. राष्ट्रवादी देवाक पांयां पडून नाल दवरून फुलां घालून ताचो आशिर्वाद घेवन वॉर्ड नंबर 18 प्रत्येक घरान वचपाची आतां सुरू करता. इतली तांकां जाणीव दिवपाक की येता ते ह्या इलेक्शनाक मे बी 26 एंडाक नाजाल्यार 27 स्टार्टींग तातूंत हांव एक उमेदवार म्हणून रावंक सोदता आनी लोकांचो सपोर्ट जाय म्हणून ह्या कावन्सिलर एक्स कावन्सिलराचो सपोर्ट घेवन तांचे प्रत्येक घरा करता. हांव एक खोर्लेकार. म्हजो जन्म खोर्लेन जाला सो म्हाका खोर्ले बद्दल आपुलकी आसा. हांव बॉनिफायड ग्रीन कार्ड होल्डर म्हणटा पळय तसो हांव खोर्लेचो बॉनिफायड जावन आसा. खोर्लेकारांच्या आशिर्वादाक लागून देवाचो आशिर्वादूय घेतला आनी आतां पसून वॉर्ड नंबर 18 सुरू करता. ताज्या फाटल्यान मागीर वॉर्ड नंबर 17 वचलो. ताजे मागीर वॉर्ड नंबर 16 तसोच वॉर्ड नंबर 15 आनी शेवटी वॉर्ड नंबर 14 ही खोर्लेचे 5 वॉर्ड हांव येता ते दिसांनी सोंपयतलो. इतलें म्हणटा आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा. राष्ट्रोळ्याक नमन करून तशेंच सगळ्या खोर्लेकाराच्या भावा भयणीक हांव वेलकम करता. आयज खूब नंबरान ते येयल्ले आसा तशें तुमकां पत्रकारांक वेलकम करता. आयज आमकां म्हापशा बद्दल म्हणोवपाक आमी दोनूय कावन्सिलर भायर सरलेले आसा. ह्या पयलीं आमच्या जो कॅन्डिडेट मयूर सावकार रावता तेणे हावजींग बोर्ड सोंपयलें. आमचो अंसापाट वाडो सोंपयला सो हो म्हाका अर्ज पडटा. रोटेशन आनी रोटेशन सकलची अंतीम पडटा. त्या खातीर आमी पयलो राष्ट्रवादीचो आशिर्वाद घेतलेलो आसा. आनी अंसापाटान सोदले वाटून सोदले नांव ऑफ प्रेसिडेंट एवरी हावज कळ्ळें. आमी आतां पंचनाची विजीट दिता की विआर कमींग टू द नाव आमी सांगपाक की आमी आतां म्हापशा फुडें सरलेले आसा कॅन्डिडेट आनी सगळ्यांनी आमकां भरपूर आशिर्वाद आनी तेंचो तेंको दिवन म्हापशा बद्दल म्हणोवपाक तेंचो खोर्लेकाराचो आयज आमी आदार मागता. तेंचे कडेन नम्र विनंती आसा आमच्या बरोबर रावची म्हणून. शिबीर आसा एक बऱ्या प्रोग्रामाच्या निमित्तान हांगासर जमिल्ले आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की मयूर बाईन सद्या आपले एक म्हापसा बद्दलचे विजन घेवनूच ते फुडें सरिल्ले आसा आनी तातूंत डेवलपमेंटूच न्ही तर ह्या आमच्या अख्ख्या लोकां बद्दल तेंचो जो आपुलकी जी प्रेम आसा तें बी खंय तरी दिसून येता. आतां पावसाचे दीस म्हटल्यार तांच्यांनी हें बी चिंतलें की आमचे जे पायलट भायले आसा तांकां तांच्यांनी रेनकोट दिले. तशेंच आमचे म्हापसा मार्केटान जे वेंडर्स बसता तांकां तांच्यांनी सत्र दिले आनी आज प्रत्येकाच्या घरान वचून ते आज तांकां एक आपले कडल्यान एक बारीकशी भेट अशी म्हणून हांगासर अम्ब्रेला डिस्ट्रिब्युशन करपाक आयज आमच्या वॉर्डांतल्यान स्टार्ट केल्ली आसा तांच्यांनी. हांव इतलें सांगूंक सोदता की अशी खंयची पार्टी न्ही म्हणजे खंयचो इंडिपेंडंट अशें कांय मेडियन म्हणना बट जेन्ना कोण लोकां खातीर फुडें सरता लोकांच्या बऱ्या खातीर फुडें सरता तेन्ना आमचो सदींच पाठिंबो आसतना आमी बाईक पयलीं सांगल्या हेज्यान पयलीं की तुमी कितें तरी बरें करपाक अशें फुडें सरिल्ले आसा आनी आमी आमच्या लोकां खातीर आमी सदींच आसतले कित्याक हेज्यान पयलीं सुद्दां आमी लोकां खातीरूच हांगासर आयज आसा आनी लोकां बरोबरूच आसा. सो हांव मिडियाच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां हांव म्हाज्या आयज जे वॉर्ड मेंबर्स जे आयज हांगासर एक शॉर्ट नोटीस तांकां दिवन सुद्दां आयज इतली जी तेंच्यांनी हो क्रावड हांगा दाखयला. सो एक म्हाका म्हाजे जे उतराक तेंच्यांनी मान दिवन जी हांगा सगळीं आयिल्लीं आसा त्या बद्दल हांव सगळ्यांचे खरेंच देव बरें करूं म्हणटा. हांव अशेंच तुमचे कडेन मागता की अशेंच म्हाज्या बरोबर रावात आमचो वॉर्ड फुडें व्हरोया आनी म्हापसा फुडें व्हरोया. धन्यवाद.
बाई तुम्ही बी असे राहा आमकां दोन कॅन्डिडेट जाय आमकां असो कॅन्डिडेट जाय की आमच्या लोकां खातीर आमकां कितें करणारो आमकां खरेंच रियली आमकां म्हापसान खरेंच चेंज जाय आमकां डेव्हलपमेंट अक्षरशः आमचे लोक रडटात हांगा एक आमकां असो त्रास जाता पळय ल्हान भुरग्यापणान ते जाणटेपणान आमकां सगळ्यांक त्रास जाता इतकी वर्सां जाल्लेली आसा आमकां म्हणल्यार म्हापसान अजून कांय डेव्हलपमेंट जाल्लेलें ना सो आमकां खरेंच खरोच चेंज जाल्लो जाय आनी आमकां अपेक्षा आसा की आमचो मयूर बाब आमकां कितें तरी वयर काडटलो अशें आमकां आतां पयलीं सद्या आमकां कळलेलें आसा आनी पावसांत म्हणटकूच सत्रेची खूबच गरज आसता आनी इतल्या लोकांक वाटप म्हणजे फकाणां हे इतल्या लोकांक दिवप जे फकाणां न्ही आनी कोणाकूय दिला ताणें थोड्यांक अशें मोजके अशें न्ही तेन्ना तेंचे सगळ्यांनी म्हणून चड देवा कडेन मागपाचें चडांत चड बरें करून आनी आमकां म्हापशा खातीर तें मेळचें हो आमचो खोर्लेकार फुडें सरला म्हापशेचो आमदार जावपाक तेन्ना हेजे वयसून इतकी हांगा गर्दी पळय हे आमचे फक्त एका वॉर्डाचेच लोक आनी ते वाट पळयतले केन्ना तरी आमकां खोर्लेकारांक न्याय गावता काय म्हणून चड खोर्लेन सगळी उमेद धरलेली आसा तेन्ना आयज तेणेन जे पळय सत्रेचें वांटप केलें ते वांटपान वाडटा वाडटा केदो व्हडलो पावस येयलो सगळ्यांनी म्हटलें बरें जालें पावसाक आमकां घरा वचोंकूय बरें पडलें कोणा कडेन जमपाचें ना असो हो आमचो मयूर सावकार आसा एक बऱ्या जाग्यार काम केल्लो मनीस हेका कोणी कितें सांगपाची गरज ना फाटीं म्हाका कळ्ळें की तेजे बॅनरूच ना केले हांवें म्हटलें मयूर तूं कांयच भियो नाका ही तुका गॅरंटी दिली तेंच्यांनी कोणी तरी काडणाऱ्यांनी आनी तेणेन आतां हांगा आमकां डिक्लेअर केला जेणेन कोणी काडले पळय तेका प्रायज डिक्लेअर केला तेणेन आपले प्रायज मयूर सावकारा कडेन व्हरचें म्हणून आनी जस्ट 2 भितर आमच्या एका मॅसेजीचेर हांगासर लोक कितलोसोच लोक जमलो की हितूर कळून येता की लोकांक ह्या फावटी बदल जाय म्हणून लोक ते हितून आतां हे आतां छत्रे हे वार्डार सगळ्या वार्डार आमी छत्रे वाडटले थोडे वार्डार ऑलमोस्ट वाडलेले आहा छत्रे आतां हे अन्वीच्या वार्डार आयज प्रोग्राम जालो तेन्ना हे छत्रे घेवन लोक वयतात पळय घरा तांकां एकूच सांगूंक सोदता की हे छत्रेचो तुमी इलेक्शना कडेन उगडास करचो आनी आमचे मयूर सावकाराचे चिन्ह येतले पळय तेजेर तुमी तो बटन दामपाचो आनी मयूर सावकाराक भरघोस मतान हाडचो थँक्यू